Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. जे पळय म्हजें एलिगेशन तेमी घातलां तें सगळें फॉल्स एलिगेशन. जेन्ना आमच्या आमच्या पार्टीचो म्हाका डिक्लेर येयलो तेन्ना पार्टीन म्हाका सांगलें, तुमी आमी बीजेपीक ओपोज करीत येयलेले आसात, सो आमी आतां फुडें एपी तुवें ओपोज करचो आनी काँग्रेसाक वोट मारचो. जो दोरी काँग्रेसाचे कोणूच ते तेजे रिप्रेझेंटेटिव म्हणजे आमच्या थंय येवंक नात वो फोनूय करूंक ना. ते ते सावियो तेजो पळय पार्टी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, तो येवना. तेजे पयलीं तुमचे चयल आसतले क्लिप येयलो. तो इलेक्शन जेन्ना एमएलए इलेक्शन जाला तेन्नाच तेजे तो पयशे घेता तेन्ना ते चोयला आसतलें. तो डिफेक्ट जावपाक तो पळय तोच मेन आसतलो तांचो. सो तेणी तेणी केला म्हणटा तुमी क्रॉस वोटिंग? हय, ते तेंच्या कोणें केलां आसतलें न्हू. हांवें तांकां डिक्टेट दिलो आसतलो कोणाच्या तेंच्या कॅन्डिडेटाक काँग्रेसाच्या, जाल्यार ते ब्लेम आमची घालपा. कित्याक सावियो डजंट वॉन्ट एलायन्स. कित्याक तो कित्याक तो एलायन्स केल्यार तो भायर पडटा न्हू. आपणाचेर स्टिंग ऑपरेशन करपी हेच मनीस कांय दिसां उपरांत तांचेच फुडारी भायर सरून आपाचो भांडाफोड करतले. लिकर स्कॅमान आम आदमी पक्षाचो फुडारी ट्रॅप जाला. तांणी बीजेपीचें आयकूंक ना जाल्यार तो परत भितर पडटलो. आप केन्नाच युतीत नाशिल्ले म्हूण सावियो सांगता. आमकां खबर आशिल्ली एक दीस पयलो कोण कोणाक वोट करपाचो आशिल्लो तो, कित्याक आमचे एक कॅन्डिडेटाक ते एप्रोच जाल्ले आनी तांकां सांगलें, आमचे ऑलरेडी 16 आसा आनी तूं येयलो जाल्यार 17 जातले म्हूण. हे जे आतां स्टिंग स्टिंग करता हे आप आपान केल्ले आनी थोड्याच दिसांनी राव, तांचे लिडर भायर सरपाचे आसा. They will expose them. तेंचेच लिडर एक्सपोज करतले. ते अलायन्स नाका म्हणून आम आदमी हुंय आहा रे अलायन्स? आम आदमी पयले पार्टी त्यांचा अरविंद केजरीवाल जे आमचे हिंदी अलायन्स तोडपाक तो मरे. म्हाका दिसता they are trap in that liquor scam आनी थिंगा ट्रॅप जाला ते. There is no way out for their failed leader Arvind Kejriwal. If he doesn't listen to your instruction, he will be going again in the jail. आमी जेलींक पडोंक ना. There is no cross voting. We were only nine members. Aam Aadmi Party was never part of Congress, so you should ask them if they are with ruling party or opposition. Sharma Verma म्हणटा न्हू, जे असेंब्लीक शर्मा वर्मा नाका म्हणटा, हेच ते मनीस आज जो आमदार हेजी प्रॉपर्टी जी भायलेची आपणाक पडल्या गालजीबागान, आमकडे सेल डीड कॉपी आसा, एमी शर्माक विकल्या आनी आज जे गोंया सांबाळटले म्हणटात ती खबर सोड. Bureau report, prudent.